आसा काकूड आणि तुझे समाधी बसून सोम्या तुझेर हांव पत्यला. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर पत्यन आसा. सोम्यांचेर म्हज्या आत्म्यान भरोसो दवरला. मध्या परत हांव रात पर्यंत इज्रायल सोम्यांचेर पत्यांनी दवरून दी. कित्याक सोम्या कडेन आसा काकूड आणि ताचे कडेन जाय तितली सोडवण आणि इज्रायलीक तो सोडयतलो सर तिच्या फाटेपणांतलो. सस्नांचो विषय दी ताका मागया सरेस्परा समेस्त मुहूर्ताचेर असणारा आनी तारोका सरल्या तुझ्या साकरा पिटर डिसोजा आनी सरल्या सर तुझ्या साकरांच्या आनी साकरणींच्या आत्म्यान समेस्तांक तांच्या पदकांचे भोगसाणे दी. ताणी सदां आशिल्ली भक्ती माफी भक्तीवन मागण्यावरवी तांकां मेळच्या. तुझी तू जियेताय आणि रास करताय ससनांच्या आससना. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज हम कयो तुझे बशी सरकार जाता तसे संसारात जाऊ. मान मध्ये कृपेन मरलेले स्वामी तुझे सांगत असते आमच्या तुझे आणि सदा मी पॉल तुझे कृषी
Take my hand,
blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, here of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest, I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Thank you.
Thank you.
Yeah,
काकोटीची अधिक आसयास गारून पाय सो विशे सर्वेस पौराता कालाब आणि निरंतर प्रभाचे पांग सो विशे सर्वेस पौराता कालाब आणि निरंतर प्रभाचे पांग
जिजुचा कटीन कष्टांच्या पाशामरीवा देवांता
हे भगवंता आम्हाला आमचे आणि सगळ्या संसाराची बाबत कर. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापूर करच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाळ. आमच्या आणि सगळ्या Oh,
in the Raj Vasaita. Sam Francis Assisan, Krista Jakusa Chegali, Aplakuli Vitle, Dustro, Krista Dalo, Krista Asazam Kodo, Chakula Francis and Murdis Sando, Aplakivitan, Sam Atan Dieta, to Ham Ning Bagar, Krista Majakin Dieta. But as Sam Paula Jabut Navan Majin, Aplamorna, Dieleri Meleri, Amin Somia Chinsu. पहला बावर्तन अपना अर्थमहोत्सव में आकर उत्पन्न पिता साम कांसी राशिचा अपना अमर नवेदर विद्युत निमाने जोन के वासन पढ़िया सायं हाँ सरस पराग बुलो मस्तन पहले कीर्तन अपना बावा करना गाँव के लिए मुड़ो मुड़ोन बचा बावंग दिलो दस निचा की था समय सरस परादेवा की स्तुति गई अपना अर्थमहोदेवा के हाथी तो वो आमी प्रांतांगो वेणी आमच्या गंडाराच्या जिवितांत अशें मरणांत प्रेरीत जाल्लीं त्या स्थितींतल्यान आमचो आत्मो देवाक जिवंत देवाक समर्पिता. आतां भावार्थाची प्रार्थना. सगळींचे बापा तुज्या पुताच्या पुस्तका मुखान जिवंतपणाचें दायज आमकां फावो केलें. हे सश्नीक जिवी सर आमच्या सेकुलर फ्रांसिस्कान वडदीच्या सन्यान फावो कर म्हण मागता. बापा आमच्या वडदीचो संदो भाव म्हणना सगळे एकवटला ह्या सांद्याचे सर पदकान तूं बक्षी सगळींच्या निवासान सश्नीक जिविताचे ह्या आमच्या सन्यान फावो. बापा आमच्या संदेच्या म्हणण्या वरवीं दुखेस्त कुटुंब तुझी मदत मागता. ह्या कुटुंबान रितो जल्लो जागो तूं भरती कर. खंयच्याय रितीन हुडें पडनाचें ह्या कुटुंबाक सांबाळ व्हर म्हूण मागता हांव. देवाच्या सगळींचे रास आमच्या मदीं येवन रास येवन शिकयल्या मागण्या आमी म्हणया. Thank you.
चबावन निबेड़ी नो हम सबाव पिता जीवियरे नौ दिन चार वर्षा दर्शन सरे जीवन अपना चश्मंच करा अने सस्ते करा वापस अच्छी तरह पॉइंट अने आराम किया कंडीशनी हम चमुकार अने हम चश्मर हम सबाव पिता नाम ले दूर को चबोते नेक तरह बरगे अंदर निपुट मात्रा का बोकता पुनः बावड़त हम कशिकेता तो हम चमुदे नातरी वापस संगी सस्ता तो जी है ता अनेक दिन सर तक कसरे से कष्ट दुख पीड़ा अनेक कार्मेल चेना असले संतोष सच्चे जीवित जीवन तो पढ़े सर लस्ता तक आमी आदेव समाग्या अनेक देवचा हतां तो सवत मोह पंदी पिया अनेक ताचे कतिर आमी माग्या अनेक जानी या संसार अंतर अनेक आपुट मातो जी है ता ना ताचे तमन साबार परे पड़न ताचे आपुट माक आमचा सजरा आमचा सामाजिक आमचे फिरग जेक बरे पूर्णदान दुर्ले आसा या सर्वां खातीर देवाक आमी अर्घान दिव्या असल्या बाबा सांगता जी हांचे भाग आमकां फोव केल्ल्या पासून ती देवाक अर्घान दिव्या आनी आज ताका आमी आदेव स्मागन ताका तसात्म देवाक ओपन दिव्या सुरक्षित उतरून वसो आणि भक्तांच्या निवासांत आणि अब्राहमाकां ताचे संत देख बसल्या बागे प्रकाशांत असो त्याच्या आत्म्या कसलेच न्यस्त जायना जा म्हाका वक्त तो पुनर्जीवन पण असो निनम दिवन सदी सुदेताना ताका तुझ्या भक्तां बरोबर पुनर्जीवन कर ताच्या अपराध आणि ताचे पदकां बोगस आणि तो तुझे सुवे अमर जीवित आणि सस्नाचे राज सोडू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवी आता आम्ही आमच्या बाबाच्या मरणात येईल केस सल्ल्या ताच्या पोतीने भुरग्यांक आणि कुटुंबाधार पासत मग गया प्रार्थया काकू तुझ्या बाबा बापा आणि सर बुजवण्याच्या देवा तू सस्नीक मोगान आमचे जतन करता आणि मरण सकाळ तू जिविताच्या उजवाडान बदलताय दुकान सुस्कर दिल्या तुझ्या साकरांचे तुझे दिश्ट घाल म्हणून आम्ही कलतेपणे प्रार्थिता सर्वेस्परा जातो आमचासवाणी बोर्ड आणि या दुःखाच्या काळोख आणि विडा पादान तुझ्या मुकामळाच्या उजवाडाक आणि शांतीक आमकां उबार तुझ्या पुतान आमच्या सम्यान आपण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जीवन जावन हे जिवीत आमकां दिले आणि ताचे सरशी आम्ही दावाशे कर उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून वेतले थंय आमच्या भावा भयणी कडेन आमी एकवटय क्रिस्तां आमच्या सम्या वरवीं
आणि पवित्रात्म्यासो एकवो तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. क्रिस्त ते मोगाच्या भावां भयणीनो, आम्ही हर एक पवित्र मिसाचे बलिदान प्रवेश गीताद्वारे आराम करताव. आजी आराम केले सोदून तुका आयल्या सोमिया म्हणून. आमच्या जिवितांत आमी सबार सोदनेल आसाव, पूण एक सोदन जावन आसा देवा लागीं वेची सोदना. आनी एक दीस तें सोदून गेल्ले देव आमकां दिता, ताका आमी म्हणटा मरण म्हणून. आनी ह्या मरणाच्या वाटेर समकाला आमचो भाव. सुमार 90 आनी 4 वर्सांची आपुरबायेची देण्यांनी भरलेली भक्तीपणाची देवाक एका रितीन समर्पिल्ली चिणी जियेल्लो ह्या फिर्गस कुटुंबाचो वडील म्हूण येत आमी. एकलो आमचो आमच्या मोगाक बली जाल्लो आमचो सुभाऊ पीटर सेवियर डिसोजा, ताका केदाळी भेटता आसतना ताच्या तोंडान धांवन गायनां वाळतली. संतोष ताच्या मुखा मळार दिसतलो. आपोरबायेची उतरां तो विसारतलो. आनी गेल्ल्यांक कितले कश्ट आसल्यारय ताच्या तामाशेद्वारे हसयतलो. आनी निमाण्या घडये पर्यंत देवान ताका फावो केलें. आनी हें सगळें कशें आसलें ताच्या जिणयेंत, कित्याक गे म्हळ्यार आपुरबायन ह्या फिर्गस कुटुंबांत भोव लांब कंतारिस्त ताचें मुखेलपण गावन ह्या हरियेका फिर्गजेच्या धर्मीक आनी लितुर्जीक कार्यान तो वांटेली जालो. आनी ताची गायनां आयकले आजुनूय म्हणटात ताणें गायलेली आपल्या कानांनी गुणगुणयल्ल्या बरी जाता.
मोगाचे न्हू हें देवाचें बरेंपण. देखुनूच त्या सगळ्या कुटुंबाक गायनाचें संगीताचें देणें दिलां. आनी आयच्या ह्या बागी दिसा हो आमचो भाव मरण पावला तरी ताणी घाला इट इज सेलेब्रेशन ऑफ लायफ. कित्याक गे म्हळ्यार हें 90 आनी 4 वर्सांचे जिवितांत जैतें बरेंपण आसलें, संतोश आसलो, मोग आसलें, संगीत आसलें, गायन आसलें, ताचे की वर्ते देव हजर आसलो. देखून वर्त्या संतृप्ती समाधानेन आज कुटुंबाची आमी सगळीं ह्या आमच्या बाबाक देवाच्या हातांत घालतां. देखून आमी ह्या दिसा कुटुंबाची फिरगस करां. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदान वांटेली सावन ह्या आमच्या बाबाच्या अपूर्व जिविता खातीर देण्या खातीर देवाक अर्घां दिवया. कित्या सगळें ताचे दुवरे ताच्या कुटुंबाक ह्या फिरगस कुटुंबाक ह्या हेरांक लाभलां तें देवान दिलें आमकां देणें. त्या खातीर आमी देवाक उपकारी काळजान अर्घां दितां. पूण आमचें जिवीत हर एकल्यांचें आखेर जाता, आमच्या बाबाचें जिवितय आखेर जालां. पूण ह्या वेळार आमी तेंच मागचें आमच्या बाबाक सस्नसो विशीं. आनी केदाळे आमी कितलीं बरीं जाल्यार देवा मुखार आमी अस्कत. देखून आमच्या आई बाबान कितेंय आपल्या उणेपणान अस्कतकायेन पातक केलां तर तो काकुती वन बाप ताका बोगसूं. आनी ह्या आमच्या बाबान आशिल्लें ताणें मागलें आनी ह्या वरवीं आमी मिसाचें बलिदान भेटोवन आमच्या बापाच्या हातान दिवचें ते सर्गींचें जिवीत ताका फावो जावन दी म्हूण मागया. आमी अस्कत आनी पातकी आमचें उणेपण वळखोवन नितळ काळजान भक्तीपणान हें बलिदान भेटोवया. आमची अस्कत काय वळखोवन संगता म्हणया. हांव पातकी सर्प द्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसत भगवान सदान संवार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकळूत करू, आमचे पातकां बोगसो, आमकां सस्नच्या जिवितांत पावो. सुन्या काकुल कर काकुल कर, सुन्या काकुल कर काकुल कर, कृष्णा काकुल कर काकुल कर, कृष्णा काकुल कर काकुल कर, सुन्या काकुल कर काकुल कर, सुन्या काकुल कर काकुल कर. प्रार्थुया. अमर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दिलो भयण आयकोन गे. तुजो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंसलो म्हूण आमी तिर्भवर्थान सत मानता. ताच्या पुनर्जिवंतपणान पीटर आमच्या बाबाक वांटोवली ही आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्रत्मेच्या एकपणा चियेता निरस वर्सलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सांग पावलून रोमाघरान बरयल्ले पात्रांतले वसा. भावा भयणी नो, क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळच्या खातीर आमी पवित्र स्नान घेतला तो वेळ. ताच्या मरणांतही एकवट जावच्या खातीर आमी स्नान घेतलें हें तुमी नेणांत. तशें आस्था बापाचें महिमे बरीत सत्तेन क्रिस्ताक म्हणल्यान जिवंत उठयल्लें ताचे परी आमी नव्या जिवंतांत चलच्या खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मरिफात आमकां क्रिस्ता सवें निकेपेलां आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यान. कित्याक तो मेलो तशेंच ताचे चवे एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवनपणाय आमी भागीदार जातले.
पातकी कुडीचो नास करचे खातीर आनी ह्या फुडा आमी पातकांचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्ता सांगाता आमी पुरसयले म्हूण आमी जाणा. कित्याक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुट्टा. आमी क्रिस्त सांगाता मेल्या जाल्यार ताचेच क्रिस्त संवें जियेवच्या की पावतेल्या म्हूण आमी सतमानता. क्रिस्त मेल्लांतलो जिवन जाला तो पोरत्यान मरण म्हूण आमी जाणा. मर नागताचे वयर ह्या फुडें कसलीच पदवी ना. देवाचे उतार हे आपले जिबेन पेल्याची निस्कुचा उलयना असल्या फावो जाता. सर्वेश्वरा तुझ्या पवित्रंबा भसे करो खोणाक फावो. कसलोस अन्याय करीना शेजाऱ्याचे नाव पाड करीना. जो कणणव्या मनशांक कांटाळता देव भिरांतीच्या मानान लेखता असल्या फावो जा. सर्वेश्वरा तुझ्या पवित्रंबा भसे करो कोणाक फावो साय. जाका कष्ट नष्ट कितेये तो उतराक सुकाना रिंदिता पूण वाड के आणि निराप्राद्या वय लोन्स काय ना असल्या पावो जाता. सर्वेश्वरा तुझ्या पवित्रंबा भसे करो कोणाक फावो साय. सर्वेश्वरा तुझ्या पवित्रंबा भसे करो कोणाक फावो साय. सर्वेश्वराचे बापा स्वर्गानी प्रीतमेच्या दुनिया तुझी स्तुती करता. कित्याक राजाचे गुटला नाम तुवें उगटलाय.
सर्वेस पुराच सर्वेस पर तुम चे सवे आसो तुम चे सवे आसो जुवाओ पर मने येशु ख्रिस्ता ची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या त्यावेळी जेजू लोकां लागी म्हणालो हांवूच तो सर्गी धांवन देवून आयिल्लो जीव हुंडो हो हुंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो हुंडो म्हजेंच मास तितले अर्जू देव एका म्हाका वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मास केल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सस्तोसो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवन बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे सरची म्हजे वरवीं जियेतलो तो सरकार तावन देवलोलो हुंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या हुंड्या बरी न्हय ते मरण पावले जो कोण हो हुंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या सेलियांटी जॉयल सिस्टर संतोष जॉय जो जोविटा जॉयलीन जॉयस्टन आनी पिट्या बाच्या मोगाची तुमी सर्वां किर्तनगार म्हणटा उतर प्राय जावन आसा म्हणून एक बेसांव असलें बेसांव खंडीत जावन पिट्या बांद जोडलें तितलें मात्र न्हय तो हेरांकी एक बेसांव जावंक पावल्लो तुमी जाणांत ह्या फिरगजेक ह्या समाजीक तेणें केल्ली सेवा हांवें ती सडवी वर्सीचें म्हणून ना आनी तशें जाल्ल्यान तो जावन ताका मेळिल्लीं बेसांवां ताणें हेरांत थंय ती वांटून घेतल्यांत आनी तो जावंक पावलो हेरांकी एक बेसांव एक परिसर प्रेमी एक फूल सोबीत फूल बावन तें जर तें धरणीक पडटना ताका सुरसुरे भोगतात आमकांय सर्वांक तशें भोगता एक धुळीक पडिल्लें फूल जर तर आमकां सुरसुरे दिता दूख भोगता एक व्यक्ती कितली मोलां दीक म्हूण सांगून आमी समजवेत उतर प्रायाची व्यक्ती जाल्यारी आमकां सुरसुरे भोगचे वाजबी जावन आसा एक व्यक्ती कितलो मोलां दीक म्हूण सांगून आमकां आंदू कळटा हांव पाद्री जावन बायस सरल्या वेळार जेजूच्या सभेक 40 वर्सां आदी गेल्ल्या वेळार थंय नवी शेटेन थंयसर एकलो पाद्र्या बसल्लो उतर प्राय असो आनी तो हेरा पाद्र्या बांग पळोवन ते सकाळी इतले वावर करतात ते पळोवन ताणें केदाळें म्हणचे आसलें हांव खा आलें बा हांव धरणीक बार शिताक खार म्हूण आनी केदाळें म्हणटा आसतना आमी म्हणचे आसले ना फादर कालें तुमी इतले बरे तुमचे कडेन कालें येवन उलयत तुमचे कडेन तुमचेर कुमसाराक आमी येता इतले सकट जाता म्हणटाना ताच्या तोंडार एक आंबर पिको हांसो येतलो केदाळें आनी त्या देखून आमी संवसाचे हर एक जीव मोलादीक जीव आमी हर एक देवान दिल्लो उस्वास तो मोलादीक त्या देखून अखेरेच्या उस्वासा तरे वरेक आमी जीव जिवाचो एक पोस करता ताची जतन घेता हांवें
मुजस या मामा पिट्या भाग हमें पड़े ते भूतर प्रायरी तो इतलो मोग मेलतलो ते कुटुंबांत हाँ न्हू आनी तसो पोस के हमें तो पड़ो क्या तो मोलादीक अखेरी उश्वास हमें संगले तो मोलादीक जान जारी करूंक तोपे साडता पिटिया बानी ताची मिसाव जारी करूंक प्रयत्न केले ताच्या तांकी पुरते ताणे प्रयत्न केले आनी तो जावन आसलो आमकां सर्वांक एक दिर्वे वही मोगाचें न्हू जर तर हे मोगाचें मोगान देवान दिल्ले दिर्वे तर आज तें दिर्वे ना जालां पूण देवाचो मोग खंडीत जावन शाश्वीत उरतलो ताच्या कुटुंबाचेर सर्वांचेरी तो शाश्वीत तरान उरतलो मरण म्हळ्यार कितें एका न्हिदे बरी एक ल्हान भुरगें खेळता उडता नाचता ताका पुरासणी जायना थोडे पटी आमकां दिसता ह्या भुरग्याक पुरोय जायना कोण ना आनी तरी पूण हे भुरगें खेळतलें खेळ न्हिदे बाळा म्हळ्यार न्हिदाना पूण खेळून खेळून मागीर पुरासन जाल्ल्या वेळार त्या आवयच्या खुशीक येवन तें करून थंयच ताका न्हीद पडटा आवयच्या उस्क्यार न्हीद पडटा आमचें जिवीत तशेंच मोगाचें न्हू आमी सर्व रितीन कोणाक आमकां मरूंक मोन्ना कितलें कस जालें कितलीं पुरासन जाल्यारी कितलें अस्वस्थ जाल्यारी आनी कडेसो एक एक उस्वास कितलो मोलादीक हांवें सांगल्या बरी आनी त्या देखून अखेरीक म्हणसर आमकां खेळून रावूंकच जाय पूण भुरगें कशें आवयच्या उस्क्यार न्हिदता गी तशेंच आज आमचो मोगास पिट्याब आपणाच्या रसदाराच्या उस्क्यार न्हिदला म्हूण सांगून आमी समजवयेत कित्याक त्या खातीर तो मस्तू तो पेसाडलो ताणें येवन सदां मिसाक येवन येवचें आसलें मीस तो कळनांतलो जेजूचें मांस आनी रगत तो घेता तो सेविल्ल्या वरवीं आज ताका हें मरण फुट करूंक साध्य जालें सगळें जिवीत ताचें तशेंच जावन आसलें आनी जर तर आमी आमच्या जिणयेंत येवचे कश्ट संकश्ट आमी फूट करिना जाल्यार आमच्याच पदकाक आमी मोराना जाल्यार आमच्याच स्वार्थाक आमी मोराना जाल्यार आमच्या जिणयेक कसलोच अर्थ आसचो ना आनी तशें जिणयेंत मरना सारकी घडताना तें फूट करूंक आमकां बोळ देवातावन मेळटा आनी तशें केल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ सरता आनी जिणयेच्या अखेरेक येवच्या त्या मरणाक आमकां तयार करता त्या देखून हें पुनर्जिवनपण आमी अर्थकणकण येवचें पुनर्जिवनपण म्हळ्यार उजवाड आयिल्ल्या बरी कशें काळोखाच्या राती आमी एक वात पेटोवन दवरता या आजकाल लायट आसल्यान लायट ऑन करता पूण उजवाडल्या उपरांत कोणी लायट दवरनात लायट ऑफ करतात या वात पालवयतात आज वात पालवाल्या जावंक पुरो कित्याक ताच्या जिणयेंत उजवाड तो भोगतलो आनी उजवाडाच्या बरवशान तो जियेला देखून तो उजवाड ताका पळोवंक मेळटलो म्हणजे आमच्या पात्यांनी जावन आसा कित्याक जेजून सांगलां हांव जावन आसा जिवनपण आनी जीव आनी हे जिवनपण आनी जीव भोगूंक पिट्याब आयतो जाला मोगाच्यानो सबार पोटी आमी मरना सारको अनभोग आमच्या जिणयेंत आमकां जाल्लो आसता आमच्या जिवनाच्या अखेरीक पर्यंत हें जियोन अशें जियेल्ल्या वरवीं आमी देवाच्या आदारान जियेल्ल्या वरवीं आमकां जिणयेंत मुखार सरून वचूंक साध्य जाता मरण म्हणलें तें एक समस्या न्हय एक समस्या आमी केदाळे परिहार करयेत समस्या आमी परिहार करता मरण ते समस्या न्हय मरण जावन आसा एक मिस्तेर
सबार पटी आमक अर्थ जाना इट्स अ मिस्ट्री विच वी हैव टू एनकाउंटर ये आनी केदला त्या मिस्तेराक फुडकन चलता हूँ जिनियंत केदला आमको बवार्थ सड़ता आनी ह्यो मिस्तेर आमच्या जिनियंत मेळताना आमी परत परत तसो गूंड अर्थ कन काणी जाय तसो गूंड अर्थ समजाल्या वेळार खंडीत जावन आमचो बावार्थ सोडतलो कित्याक त्या मुखांतर आमी जाणावं आमकां नवें जिवीत मेळटलें म्हूण सांगून आनी हो मिस्तेर जावन आसा भोव मोलादीक मिस्तेर आमच्या जिनियेंत मोगाच्यान दूख आमकां भोगता दूख भोगता कित्याक आमच्या दोळ्या मुखार आसली व्यक्ती ना म्हणटना दूख भोगचें सहज तर पटी हांवें म्हणचें जावन आसा आमकां काळीज आसल्या वरवीं आमकां दूख भोगता दुखां गळयता हांव तेवाच बी पात्रां काळच्या आसाक दूख येना आमकां दूख येता आमकां भोगता कित्याक ही व्यक्ती आमच्या मोगाची व्यक्ती आनी मुखार ना म्हूण सांगून आमचो मोगाचो पिट्या आनी मुखार आसचो ना पळोवंक मेळासो ना म्हणटना आमकां बेजार जाता वय पूण तरी आमी ह्या पुनर्जिवनपणाच्या जिनेंत आमकां पातयेतना आमकां धैर्य लाभता लिटर्जीस आमकां सांगता मरण कोणाकच सुखा ना म्हूण आमकां दूख भोगता पूण पुनर्जिवनपणाची बसवणी आमकां भुजवण दिता म्हणटा आनी त्या पुनर्जिवनपणाच्या भुजवणेन आमी मुखार सरून वेता आज देवान दिवची ती भुजवण आमी खंडीत जावन वळखून घे जाय आमची स्विकार करी जाय जेजू मोरणाक वळख जावन ताकाय कळीत आसा मोरणाचें कश्ट ताची आवय ताच्या खुर्सा पोंदार रावल्ली खुर्सा मुखार रावल्ली खंडीत जावन तिणें तें दूख भोगलां आनी ती आमकां ती भुजवण दिवंक शकता आज देवा तावन येवची ती भुजवण आमी स्विकार करया पिटियाबान ताची एक जिनी जावन आसली एक मेलफांगत एक त्या जिनियेतावन ताच्या जिनियेतावन आमकां प्रेरण लाभून दी आनी तशेंच ताच्या ह्या आमच्या जिनियेच्या मोरणाच्या गडितां वेळार ह्या मोरणा सारक्या गडितां वेळार जिवनांत मुखार सरून वचूंक जाय जाल्यार धैर्य देव आमकां फावो करून दी म्हूण सांगून मागया विशेश करून पिटियाबाक सासनाचो जिवीत ताका देव फावो करून दी म्हूण सांगून आयच्या मिसाच्या वेळी आमी मागया ಪಾನ್ ಸಂಖು 476 476 ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ ಸೋಮಿಯಾ ಹೈ ಕೋ ಜಿನಿಯೇನ್ ಮುಜಾ ಸುಕಾ ಛೆ पहिले करतो ते तुझ्या मोगाचे दैविक फुला झेल्या तुझ्या सैबी जिणे वरवे मुझ्या दैविक फुला झेल्या तुझ्या सारके दिसावो ना म्हाका पूण तूं इनकार करनाका म्हज्या भावां भयणीनो हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले इंसा म्हण मागात दयाळ बापा आमची देणी घे आनी तुजी काकूळ तमकां दाखय तुज्या पुताच्या अपरिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय तशेंच पिटर आमच्या बाबाक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर
उपकार मी मागता हूँ तुझा पुता जेसु छेन फी सर्वेस पार तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळसाव भारूया आमीते सर्वेस पराते उभारता सर्वेस पोरा कामचा देवा दीन वसुया वैसे आमी करूं पावो सर्वेस पोरा पवित्र बापा सर्पद्वेदराणी सस्नाचा देवा सर्व कळेने सर्व तेंजे जो क्रिस्तमच्या समया वरवी आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो काय दोनी दिसो आणि आमच्या फैद्यासो मरणांतलो जिवंसल्या जेसू वरवी आमकाय बगे पुनर्जिवित असो बरवो सवो देलो मरण कोणाक सुखान म्हण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बसवणी आमकां भोसवण दिता सर्वेस परा तुज्या बवर्तांचे जिवीत सरना तें बदलता हे संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सरकार सस्ना सोनी फास तायर साधा देखून तां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बरां सांगती तुज्या महिमेचे किर्तन एका स्थळ्यान आमी गयता पवित पवित सर्वेश्वराचे नावी ये काका जय जय उन सर्गी तुका जय जय उन सर्गी तुका जय जय बापा करस्तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता सांग ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचे कूड आनी रगात आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्छा दे ताणें हुंडो घेतलो तुका आदीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त खेयात आनी खेयात ही मुची कूड तुमचे पसत समर्पणचे तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त खेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्ने कराराचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वरवतले हे मुछा उलसा करात बवर्त सोगट परगटुया सोमिया जेजू तुझे मरण
आमी समरंता तुझे पुनः जीवन पूर्ण आमी पगरता तुझाए बापा जेजूच्या मरणा सुवानी पुनर्जीवनपण समी भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी हो जिवीत असो वुंडो आनी ही सुलवणीची काल तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूल आनी रगत सेवतेला मात्सो मेजता पवित्र एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा अख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुज्या साखरा पीठ रची काकुळ कर तका ह्या संवसारांतलो तुवें आपण मेलोय जसो पवी स्नाना वरवी जेजो बराबर तूं मेलो तसो ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां रिमर्या देवाचे माये सांगाती भगवन झुजे तिजो पती भगवंत दमदूता आनी सरकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मायमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तर पवित्रत्मेच्या एक पोणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनने वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमेन सर्गींच्या बापाची भुरगीं आमी सदां सस्नीक जिवितांत एक वर्षाक सोम्यान आमकां मागोवंक शिकयलां तेंच मागणें भक्तीपणी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नाम पवित्र तुजें राज आमकां येव तुजे कुशी सरकार सुखा तुजी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षयता तशें आमचे पात्रां बगोस आनी आमकां ताळणेंत करून दिवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदराचे सुक्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ ते सर्व पातकांतल्यान सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या बवर्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणे सगळ्या संवसाराक आमच्या राष्ट्राक सगळ्या पवी सभेक आनी आमकां हर एकल्यांक समाधान दे आनी एक वटान सांबाळ तुमची येता निरास वट चलयताय सस्नाच्या सस्ना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं मोगा सुगुट सावन एकामेकाक शांती दिव्या देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले
काकुतकर देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतकर देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काटेले आमका शांती दी। हे देवाची शेळी सगळ्या संसाराचे पाप करता ते हे शेळीच्या जेवणात आपण असलेले सुभागे सम्याक विक्रमचे मका पवना Thank you.
मोगचनो अमक हर एक लैंक फिरगस करा हर एक मन शाम मोगाची अने विषय सावनो वो आमसो भाव देवादेन पीटर सेवियर डिसोसा नौ दिन चार वर्षा देवान तका फावो केले बहु आपुर्बायेन ताचे कुटुंबाक मातने या फिरगस कुटुंबाक सबार वर्षांची सेवा दिला माका कळीत ना पण सबार निमळा हंगासर ताच्या मधुर थाळ्यान ह्या फिरगस कुटुंबाक ताणें जायती सेवा दिल्या. देखून सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन विशय सावन ताका आमी सस्नेक विषय मागता पूण आमी देव बरें करूं म्हणटा ताच्या मोगाची पोतीन आसा सेलीन बाय आनी मोगाची भुरगीं आसात हंगासर जोयल आनी सिस्टर संतोष नान पूण उपरांत सोगाय भुरगीं आसात हंगासर जॉसी आसा जोविटा आसा जॉयलीन आसा आनी जॉयस्टन आसात आनी सगळीं आपुर्बायेन गायनां करतात संगीत वजयतात आनी खंयसर तीं आसात लोकांक देवा लागीं हाडटात पूण तांचें संगीत भायर दाखोवच्या खातीर न्ही पूण देवळा भितर तीं आपुर्बायेन तें संगीत वजयतात आनी मधुर गितां गायतात जावं हांगासर खंयच्याय गरजेक तीं वसो ह्या कुवेट्स थंयसरी आसात आनी हें एक आपुर्बायेचें देणें. देखून आमी फिरगस कुटुंब सावन मोगाचें न्हू तें मानून घेता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हें देणें तुमकां दिलें देवा मुखांत्र तुमच्या बापायन आनी त्या बापाय द्वारे तें तुमकां आनी आमकां फिरगस कुटुंबाक मेळ्ळां. देखून सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या नांवें ताणें आनी तुमी दिल्या सेवेक आज आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या आमच्या बाबाक सस्नीक विशय आमी मागता कितेंय बरेंपण आसा तर तें देवा थावन येता कितें देवा थावन येता तें आमी वळखून घेवंक आसा आनी केदार आमी तें वळखून घेता देवाकच आमी महिमा दिता तर जावं दी ह्या आमच्या बाबाची जिणी देवाक महिमा दिवचे दिसले. देखून हांवें संतोशाकडे विचारलें खंयचें खंतार सुरवेर तूं गायताय गे म्हणून खंयचें ताका मोगाज आसले तें घा म्हण. देखून जोविटान सांगलां सोदून तुका आयलो म्हण. देखून हो आमचो भाव सोदून गेला आमच्या देवा लागीं काळो कातावन तो मेकळो जाला उसवाडाक पावला आमार जिवीत सोडला तें आमचो तो आमचो विश्वास आनी ती आमची पत्यणी परत फिरगजे तर्फेन आमी तुमकां बुजयता मागता आनी देवान दिल्या देणा खातीर अर्घां दिता उबें रावया. प्रार्थुया. भोव बोऱ्या बापा जेजूच्या मरणाने पुनर्जिवंतपणाचो संस्कार पीटर आमच्या बाबा पासत आमी आतांच भक्तीन संभ्रामला ताचे वरेन तुजो सस्नेक उसवाड्यांनी शांती भोगूंक ताका पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावन सो कायदो बाबर तांच्या साली प्रमाणे पाळटना धनिया देवाक विश्वासून प्रार्थुया ह्या आमच्या बाबा पिटराची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तसोच मो भाग्यवंताच्या जम्यान मेळो अशे मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार
सस्नेक रायच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आणि भाग्यवंत संघात ताका फावो जावं मरण पावल्या ह्या आमच्या बाबाक मोगाची श्रद्धांजली पेटयता आणि कुटुंबदारांक बुजयता. तांच्याच कुटुंबाचो याजाक मानादीक बाब फर्डिनांड गोन्साल्वीस तशेंच ह्या आमच्या बाबा सस्नेक विशीं दिवन मिसाचें बलिदान भेटयतात. ह्याच म्हयन्याच्या 10 तारखेर शुक्रारा 11:30 वरांचेर कुटुंबाच्यांनी विनंती केल्या सगळ्यांनी येऊन ह्या आमच्या बाबाक सस्नेक विशीं मागच्या खातीर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आतां श्रद्धांजली पेटयता. आम्ही सगळ्यांनी दाय करून बसचे. मोगाळ याजक बापानो, धर्म भयणीनो, कुटुंबदारांनो, मोगाच्या भावा भयणीनो, ग्रीन ग्रोवाचो धनी आज देवादीन झाला. मधुर थाळ्यान गीता कंतारा गावचो थाळो आज रावला. सादे सरळ जिणये मुखांत्र संतुष्टी जिवीत जियेल्लो व्यक्ती ना झाला. जिणयेन तशें मरणा पर्यंत सोसणीक आसल्लो मानेस्त अंतरला. दुबळ्यांक तशेंच प्रायवंताक आदार दिल्ल्या पीटर झेवीरान आदेस मागला. सदां जियोचो जेजू पिड्याबाक ससाण विशय दिय म्हूण आमी मागया. मोगाचेनो पीटर झेवियर डिसोजा पूत एझील आनी जुडी डिसोजाचो पूत 1920 आनी 1927 इस्वेच्या ऑगस्ट 1 तारखेर जल्मल्लो. ताका 7 जण भाव भयणी, ताचो एकलो भाव फादर ऑगस्टीन जेजवीत वर्दीचो कलकत्ता प्रोविन्सचो. ताणें प्रतीक जावन बुजावण पाठयल्या आनी भावाक ससाण विशय मागला. पीटर झेवियराचे शिरवेले शिकाप जाल्ल्यांच मंगळूरच्या काश्मीर मतायस संघी काम करतलो. 1950 आनी 1958 फेब्रुवारी 15 तारखेर सेलीन डिसोजा हिच्या लागीं ताचें लग्न जाल्लें. काजारी जिवितांत हांकां 6 फुलां, तेक चरखे तेक चेडवां, जॉयल सिस्टर संतोष, जॉसियस जॉय, जॉविटा जॉयलीन आनी जॉयस्ट. पिठ्याव गोरोटी हॉस्पिटल जाल्ल्या सुरवेल्या दिसांनी 22 वर्सां कंपाउंडर जावन बऱ्यांतली बरी निस्वार्थी सेवा दिल्लो उल्लेख करीत माउंट रोजरी इगर्जीच्या सांत विशेन पॉल मेळाच्या स्थापक सांदो फाउंडर मेंबर प्रतिश्ठीत प्रायवंत जिंगर ओझनाम होम कल्याण परांत स्थापन जावंक मोठो सहकार दिल्लो ओ व्यक्ती. कथोलीक सभा उडपी प्रदेशाचो सांदो क्रियाळ सांदो जावन आशिल्लो. मेन्स सोडालिटीचो सांदो तशेंच टर्शरी व तिसरी वॉर्ड फिरगज तशेंच फिरगज गोवळी मंडळीचो सांदो. 7 वर्सां मारिया गोरोट्टी वाड्याचो गुरकार जावन सेवा दिल्ली उडासा काडयेत. ताचे इगर्जेंत कांतारा गांवचे थालेंत वर्साच्या 365 डेज 360 आनी 5 डेज तो इगर्जेंत आसतलो. ताका वर्सा 80 वर्सां जाता पर्यंत चुकनासतना इगर्जेक वचून गीतांगी कांतारांगी गावन उंचली सेवा दिल्ली आमी उडासा काडयेत.
तसलीची सेवा म्हणजी गरजेची आपरवायची सेवा सिस्टर संतोष जॉसियस जो जविठा जॉयलीन जॉयस्टेन कर आसा आणि त्यांची सेवा अमूल्य आणि आपरवायची म्हणून कळच्याक आजच तुम्ही ते अर्ग थंयचं या पवित्र प्रसादाचे गीत स्वामी म्हजो गोवळी म्हणले म्हजीच लोक उभे रावली तितलो आपरवायचो ताळो दिलो मात न्ही तितल्याच भक्तीन ताणें गांवचें त्या कुटुंबांकच सीमीत त्या देखून ह्या बाबा पीटर झेवियरान दिल्ली वरती खाणीक कुटुंबांक पवित्र सभेक आणि आमच्या सामाजिक ताचे कुटुंब संगीत कुटुंब मोगाशन देवादीन पीटर झेवियराक पवित्र पुस्तकांतल्या उतरांचेर वरती फातयणी देखून भवानो सांपाल म्हणटा थीर रावा धंडळ नाकात सर काळी स्वाम्याच्या कामाक लब्धून रावा ताचे काम आणि सेवा बऱ्या रितीन केल्या आस्पत्रेंत दाक्तरांकी कुमोक जावन विश्वासान ताणें वावर केल्लोय आमी उडास करयेत आनी लोकां मोगाळ बरो कंपाउंडर म्हणी तो ताणें नांव जोडलें आसा इगर्जी कितली मिसां आसल्यार घरचें काम सल्ली बायक आनी भुरग्यांक सोडन इगर्जेंत याजकांक आनी लोकांक कुमो करतलो तर आतां बाबा पीटर झेवियराक ससाण विशीं आमी मागून आसा पीटर झेवियराची सेवा सल्लीबायान बरी कन केल्या लागीं 14 वर्सां जो फर्नांडीस आनी जोविठान संगता मेळोवन ताच्या भलायकीची लक्षल्या जतेत केल्ल्या घेतली सगळे कुटुंब आनी समाजी लेखता दीस रात म्हणले की नसतना तांचो मोगाचो कुटुंबाचो सांदो गोपाला आनी उशा हांणी बऱ्यांतली बरी सेवा दिल्ली म्हाका सांगूंक व्हरतो अभिमान तांकां सर्वांक आज आमी बुजोवण दिता पीटर झेवियर डिसोजा वॉज अ वेल नोन ही वॉज वेल नोन एज अ कंपाउंडर इन संतकट्टे एंड इन द पॅरिश ताचो जांवय किरण गोन्सालीस ताणें सांगचे प्रमाणे तो म्हणटा पीटर झेवियर डिसोजा वॉज अ म्युजिशियन वेल सिंगर क्वायर मास्टर ड्रॅमॅटिस्ट and above all a great human being we all will miss him barya sangeet garak gaupyak choir masterak la natakistak sad jao eka borya ani kharya manchak adios magta munta moga chano moga pitya bhag आदेस म्हणया आणि हा तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन मोगाळ पिट्या आदेस तुका सर्गा रजान तुका परत मेळता पर्यंत आदेस आमच्या मालगड्या बाबा तर आम्ही सर्व सांगाता बाबा पीटर झेवियराक ससन विषय जाऊन म्हणया सासनांचो विषय दी ताका ये सुम्या हा निरंतर प्रकाश ताचेर फांके आता गायन मंडळीची अभिमानान फुलांची रीत भेटयतली ताच्या पटापट वाड्या थावन फुलांची रीत असल्या ताणी हाडणेवची ताच्या पटापट
उडपी सेंट्रल काउंसिल ऑफ एसवीपी सान विशेष पाव सभ्य छे उडपी सेंट्रल काउंसिल ताने यौन अखेर मान ताने दिवस समेजतांक देव बरें करूं आतां उपकार वाडचे उतरां घेवन येता वाड्याची गुरकारन मानेस्तीन सिंथिया डिसिल्वा कुटुंबा तर्फेन उपकार वाडचीं दोन उतरां णव वदांनी चार वर्सांचे लांब अवकाचे फळादीकपणी खर्चिल्ले जिणे तांतली 64 वर्सां आपल्या पतीने आणि कुटुंबासंगी जीवनचे भाग सौ भुरगीं आणि 8 नात्रांचे कुटुंबांत येणे देवादीन श्री पीटर झेवियर डिसोझा हाच्या लांब जिविताद्वारे पवित्र सभेक फिरगजेक वाड्याक समाजेक आणि त्याच्या कुटुंबांक झाल्या बरेपणा खातीर सरेस्पर देवाक अर्गां आणि होगळां ताच्या लांब जिविताचे अंत्य कसलेच कळवळे वळवळे नसता निमाणे सक्रमेंत घेवन शांत समाधानेन जाल्ल्या खातीर देवाक आज आमी दिनवासूंक फावो आज प्रधान याजक जावन मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या आनी सर थरान मरणा रितीक सहकार दिल्ल्या फिरगज याजक मानदीक बाब लेस्ली डिसोझाचो हे कुटाम उपकार बावडता जगत्या उतरांनी अर्थभरीत प्रसंग दिल्ल्या पीटर अंकलाचो भाचो सेंट एलोशियस इन्स्टिट्युशन्स बंगलोर हाचो रेक्टर मानदीक बाब मेल्विन पिंटो जेजवीत याजक हांकांय हे कुटाम आभारी जावन आसा मिसाच्या सहभेटवणेंत भाग घेतिल्ल्या बाब फर्डिनेंड गोन्सालवीस बाप नेल्सन ऑलिवेरा आणि बाप विक्टर डिसोझा हांचोय हे दुखेस्त कुटाम आभार मानता पीटर अंकल पिडेस्त आसतना ताच्यो आत्मीक गरजो सुदारशिल्ल्या आदल्या आणि आतांच्या फिरगज याजकांक आणि सहायक याजकांक देव बरें करूं पीटर अंकला विशीं उलोवन कुटुंबांक बुजून श्रद्धांजली पाठयल्ल्या फादर फर्डिनेंड गोन्सालवीस शंकरपुरा फिरगजेचे फिरगज याजक हांचोय हे कुटाम उपकार बावडटा सनवरा पीटर अंकल देवादीन जाल्ल्या नंतर रातींच ताची कूड मॉर्च्युरीक दवरूंक कुमक केल्ल्या आनी आतांच्या आतांय मोर्नाची सर वेवस्था केल्ल्या श्री प्रकाश पिरेरा श्री क्लॅरन्स डिसोझा आनी तांच्या पंगडाक पीटर अंकलाचे कुटाम आभारी जावन आसा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा मोर्नाची खबर मेळटच कुटुंबांक भेट करून भुजयल्ल्या आनी अंकलाच्या आत्म्या खातीर मागिल्ल्या सर कुटुंबदारांक फिरगज घरांक वाड्या घरांक आनी मोगाच्यांक हे कुटाम रिणी जावन आसा सबार वर्सांत हांवें पीटर अंकलाची भलायकेची चिकित्सा केल्ल्या गोरिटी हॉस्पिटलाच्या डॉक्टर आर एन भट प्रत्येक जावन सिस्टर जॉयस आनी मरिना लुईस आनी सर सिबंदेचो हे कुटाम उपकार बावडता आनी देव बरें करूं म्हणटा आज रंगीन ताळ्यान लितुर्जीक सहकार दिल्ल्या गायन मंडळी कुटुंबातर्फेन धन्यवाद पाठयता सबार वर्सांत हांवें अंकल पिडेस्त जावन आसतना ताची दीस रात सेवा केल्ल्या श्री गोपाला आनी ताची पतीन श्रीमती उशाचोय हे कुटाम उपकार बावडून देव बरें करूं म्हणटा हलवू वर्षगळिंद अंकल रवर आरोग्यदल्ली ಏರುಪೇರಾದಾಗ ಅವರ ಆರೈಕೆಯನ್ನು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಅವರೊಂದಿಗಿದ್ದ ಶ್ರೀ ಗೋಪಾಲ ಮತ್ತು ಶ್ರೀಮತಿ ಉಷಾ ನಿಮಗೆ ಪೀಟರ್ ಅಂಕಲ್ರವರ ಕುಟುಂಬ ಸದಾ ಋಣಿಯಾಗಿರುತ್ತದೆ ಹಾಗೂ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತದೆ ಆಜ್ ಅಂಕಲ ಚನಿಮಾಣ್ಯ ಪೈಣಾಂಗ್ ಸಂಗದ್ಯೂ ಅನಿ ತಚ ಆತ್ಮೀಯ ಶಾಂತಿ ಖಾತಿರ್ ಮಿಸಾಚೆ ಬಲಿದಾನ್ ಭೇಟೋಂಕ್ ಹಾಜರ್ ಜಲ್ಯಾ ತುಮಚ सर्वांचो पीटर अंकलाचें कुटाम उपकार बावडता आनी देव बरें करूं म्हणटा फाटल्या 8 वर्सांत हांव हेर भावंडा परगांवांत आसतना
जोविटा आणि तिचो पती जोसेफ फर्नांडीस जोविटान आणि त्याच्या पतीन जोसेफ फर्नांडीसन तांच्यो गरजो सुदारशिल्ल्या आणि आपल्या आवय बापायची जतन घेतिल्ल्याक तांच्या भाव भयणी तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष आणि परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. कोणाची नांवां काढूंक हांव विसरली तर म्हाका बक्षिया. समेस्तांक देव बरें करूं. दिवून परमेश्वरा अधीन तो करा तुका आपयलो जेसू तुका स्वागत करूं अब्राहमाच्या बाबासो आत्मो आम्ही तुझ्या अधीन करता हूँ. ख्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा ख्रिस्त संगता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण तीर पौरशान पात येता हांव. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साखराक सबार देणे आनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी ख्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटांत एकवटाची कुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासतांव. सर्वेश्वरा आमचें प्रार्थन तुका खातीर मानून घे. तुज्या साखराक सर्गीचें दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती वावरत्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवण दिशी कर अशें क्रिस्ता सभेंत पावून तुज्या सांगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाल जियेता जियों ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. देव तुका वैकुंठान घेवन भरो तुज्या येण्या वेळी रक्षाची तुका स्वा करो आनी सर्गी छा जेरुजाला शेरा वरुण पाहो पवितंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा हावेता पवितंबाचे सुवाते हावेता देवाच्या घरा हावेता जशे नितळ उदका सरी
Thank you.
सगळ्यो जेजू क्रिस्तांव तीन दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्या जे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडी निके पोवंक ते उपकारतात तरी पुनर्जिवनपणाचो बरवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थन मानून घे ह्या फोंडांत तुज्या सकराक शांत विश्वास मेळो तुमच आमचे पुनर्जिवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जिवन करतस तुज्या मुखामणाच्या उजवाडान सस्नाक प्रकाश भोगोवंक ताका पावय तुजी येता आनी रस वटसलेता सस्नाच्या सस्नाक आमच्या भावाक पिटराक ह्या जिवितांतलो आपणा सक्षी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारखी विनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या आदीन करूया सोमी आपले शांतीन तांकां भेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू आमच्या बाबा पासत आमच्या समय जेजू क्रिस्त लागी आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सतनता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता तो म्हाका सस्नाच्या सतनता तो सस्नाक मरचो ना लाचराच्या फोंडार कोरड बैसोम्या आमची दुकां पसून काड मेल्ल्यांक जीवन केलाय आमच्या प्रभात स्वस्नीक जिवीत दी पाप पेडलेल्या सोराक तुवें सद बसय आमच्या बाबाक तुज्या राजांत घे आमच्या बाबाक पवीस न्हय तर केलां पवित्रान ताचेर मोर मारली तुज्या भगवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुजे कुडी रक्तच्या पवी जेवणान पसतय ताका तुज्या सर्जींच्या जेवणा बसय बाबाच्या मरणावरी आम्ही दुखेसल्या बाबा त्याच्या गुजवणीन आणि सस्नी जिवेच्या बरोबशान आमकां देर दी आमचो बापा आमी तुज्या लागी प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साखराची काफूट कर आपल्या कज्ञाची शिक्षा ताका घेवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मोव नासले खऱ्या बावर्थान हांगा ताका बावर्थ्यान थंय एक फोट आयिल्लो तस परी तुज्या काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवा तू भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीन निके पिल्ल्या ह्या तुज्या साखरा पिटराक विंचलेल्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत बांटू लाभय क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी सस्तो सुविशेव सुरेश
कॉफी दौरला सर्वांना ती येते त्याच्या संजय सगळेच कोवरार त्या कुटुंबांच्या घरात तुम्ही सांगतानी तुम्ही वाड्या घरांनी कुटुंबांच्यानी आणि कुटुंबांच्यानी सांगता मिळायचं आहे म्हणून तुम्ही कुटुंबान विनंती केला संजय सगळेच कोवरार Thank you.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. In my Savior, I'm happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior.